सगळे हांगासर गोवन कन्व्हेन्शन म्हटल्यार सगळे इंग्लीश कन्व्हेन्शनूच जावन गेले. अनाउन्समेंट लेगीत इंग्लिशीन जाले. कोंकणी उलोवपाक आपयपाक लेगीत इंग्लिशीन अनाउन्समेंट जाले. ही दुखाची गजाल. म्हाका दिसतलें की कोंकणींतल्यान उलयतना त्या मनशाक तरी कोंकणींतल्यान आमंत्रण दिवंक जाय आसलें. जशें आमी इंग्लीश मनीस आमच्या मुखार आसलो जाल्यार ताका आमी इंग्लिशीन एड्रेस करता, ते भाशेन कोंकणींतल्यान उलोवपी आसा ताका तरी कोंकणींतल्यान अनाउन्समेंट दिल्लो जाल्यार आमकां खूब आनंद भोगतलो आसलो. आज वचत थंय इंग्लिशीचो मारू आमचेर बसलेलो आसा. वचत थंय आमी इंग्लीश आसता. आमच्या भुरग्यांक लेगीत आमी इंग्लिशीन इस्कॉलाक घालता. हाची कारणां वेगळी वेगळी आसतली, पूण हांगासर तुमकां ताचो पर्याय ना. पूण हांव गोंयची भास गोंयची खबर सांगतना आमी इंग्लीश उलयता, इंग्लीश वापरता. आमचे लागीं जाता कोंकणींत शिकोवंक, कोंकणींत भुरग्यांक शिकोवंक, पूण आमी शिकयना. कोणाक जर कोंकणी वापरूंक आडखळ जाता, कोंकणी बरोवंक आडखळ जाता, जाल्यार आमी गोवा कोंकणी अकादमीन कोंकणी बरोवपाचे नेम नांवाचें पुस्तक काडलेलें आसा आनी कांय कॉपीज हांवें हाडलेले आसात हांगासर. तुमकां त्यो फ्री ऑफ कॉस्ट हांव दिता. तुमी म्हजे कडल्यान घेवं येता. मागीर ना जाल्यार हांव संतोशा कडेन आनी कोणा कडेन सुरेश बाबा कडेन दिता. 50-60 कॉपीज हाडलेले आसात. हाचेर सगळे कोंकणी रोमी भाशेन, कोंकणी रोमी लिपीत कोंकणी बरोवपाचे नेम आमी घातलेले आसात. खंय खंय चुकता ते तुमी ताचो वापर करचो. आमचो हांगासर वो आसा इजदर दांतास आसा, तो बेस बरी जाणा. लिनो दवरात आसा, तो बेस बरी ह्या पुस्तकाची म्हायती जाणा. तुमी हें पुस्तक व्हरचें आनीक कोंकणी रोमी लिपींत कशी बरयतात ताचो तें पळोवचें. ह्या वेळार हांव मागणें करूंक सोदतां. जेन्ना आमी ह्या मागणेंत सर उल्हास बाब कामतीन लक्षांत दवरचें. आमी आतां गोंयच्या सुटकेची 50 वर्सां समारंभाची आसात आनी फुडल्या वर्साक जे कन्व्हेन्शन जातलें तें गोंयच्या 50व्या गोल्डन जुबली वर्सांत, मुक्ततायेच्या गोल्डन जुबली वर्सांत जावपाचें आसा. तेन्ना जे ग्लोबल गोवन कन्व्हेन्शन जातलें तें तुमी पुरायपणीन कोंकणीन करचें. तेन्नाच आमकां गोंयकारांक अभिमान दिसतलो. कित्याक म्हणटात तुमी? फुडले ग्लोबल गोवन कन्व्हेन्शन 50व्या मुक्ततायेच्या 50व्या वर्सांत जाता तेन्ना तुमी हें मातशें लक्षांत दवरचें. ऑर्गनायझर कोण आसत आमचो लोबो खंय गेलो, तो गोडे कन्व्हेन्शन होस्ट करूंक सोदता. कोणें शिवदास बाबान सांगलें ब्रुनो करूंक सोदता म्हूण, कोणें करूं. आनीक जी गजाल जी गरज तुमकां लागता हें ऑर्गनायज करूंक कोंकणींतल्यान जाल्यार आमी तुमकां पूर्ण सहकार करूंक तयार आसा. आख्खें पुराय ऑर्गनायझेशन आनी कसलीय गजाल कोंकणींतली करूंक जाय जाल्यार ती आमी सगळें दिवंक तयार आसा. तर ह्या कन्व्हेन्शनाक आमकां गोंयासून हांगा हाडले म्हूण गोवन कल्चरल सेंटराचे सगळे वांगड्यांक धरून कार्मो संतोष, गास्पर आल्मेदा हांकां हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमी हें कन्व्हेन्शन जरी इंग्लिशीन केलें तरी गोंयकारां खातीर गोंयकारांचे प्रश्न मांडले आनी गोंयकारां खातीर तुमी बरी एक संदी दिली उलोवंक आनीक एकठांय जावप. पयलीं मुखेल म्हणल्यार गोंयकारांक एकठांय करपाचो हो एक हावेस जो पूर्ण जाता. आनीक जेन्ना वेगवेगळ्या भागांतल्यान गोंयकार एकठांय जाता तेन्ना ही एक बरी संदी आनी सदांच चालू उरची अशें आमी मागता. एकूच गजाल आनीक सांगूंक सोदता लक्षांत दवरपा सारकें म्हणल्यार आतां आमच्या गोंयांत तुमी गोंयकारांक गोंयचे भासत इतले हुस्को दाखयतात तेन्ना आतां तुमी जाणात गोंयांत कितली पोखळी निर्माण जाल्या. बारीक सादें काम करून, घराचें काम करून, रस्त्याचें काम करून, खोळयो मारूंक आमचे गोंय भायले लोक येतात. आनी गोंय भायले लोक येता आसतना आपल्या बरोबर आपली संस्कृती, आपलो कल्चर घेवन येतात. आपल्या कपडे पासून आतां आमचे जायतीं चेडवां आनी तांचे भाशेन कपडे न्हेसतात आनी तांकां दिसता न्यू फॅशनशी म्हूण. सो आमचो कल्चर लेगीत आतां बदलपाक लागला. पूण बदलची ना ती एकूच भास. जर आमी कोंकणी आमचे कपडे आमी उदार केले आनी संस्कृताय पासून उदार केली जाल्यार पूण कोंकणी आमी विसरले जाल्यार एक दीस आमी गोंयकार म्हणपाचे आमी विसरतले. आनी तुमी हांगा अशें संवसार भरशी पडलेले गोंयकार म्हूण एकठांय जाता ते मागीर कोण म्हूण एकठांय जावपाक पडटले ते आमी नकळो. तेन्ना आमी तरी तुमी गोंयांत आमी सांबाळटा गोंयकारांक, पूण तुमी तरी कोंकणी उलयात तुमच्या मदेगात. आनी तुमी आतां आमी आयकतात की कुवेटाक सुमार 50,000 गोंयकार आसात. म्हणजे 50,000तले कितले जाण कोंकणी उलयतात आसतले. उलयात कोंकणीचो वापर करात.
इतल्या सगळ्यांना हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनीक आमच्या गोंयांत एक पद्दत आसा की आमचे पुस्तकाची उक्तावणी केल्या म्हणटच जे हाजीर आसात तांकां आमी पुस्तक दिता. पूण म्हाका ती संदी मेळोंक ना, तर हांव आतां संदी घेवन आमच्या मानेस्तांका पुस्तक दिता. त्या पयलीं आमी जे कुवेट गोवन कल्चरल सेंटराक गोवा कोंकणी अकादमीच्या वतीन पुस्तकाची एक भेट हाडलेली. ती भेट आमी आतां भेटयता. आनीक एक भेट आसा ती आमचो एम्बेसिडर ताकाय आमी एक सेट भेटयता. हांव मागता कार्म संतोष बाबाच्या लागीं ताणें मुखार येवचो. आनीक सुरेश बाब तुमी मातशें मुखार येवचें. आनी सर यू आर ऑल्सो वेलकम. On behalf of Goa Konkani Academy, we are presenting one set of books. Ambassador to Kuwait, we thank you for accepting our gift of books from Goa Konkani Academy. तेच बरोबर गोवन कल्चरल सेंटर हांकां आमी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. आनी आतां सर सांगतालो कार्म बाब पळय तुमी गोवन कल्चरल सेंटर म्हण आसा तें कोंकणी भाशेन करचें. आनीक तो सजेशन दिता ताचेर तुमी विचार करचो, तुमच्या समितीन विचार करचो म्हूण मागता. देव बरें करूं. आनीक तुमच्या सगळ्यांचे चोयत जावं आनी कोंकणीक तुमी बरो मान दिवचो. देव बरें करूं. Jordan Chodu Bakaru, Vinci Bob. Now let us all extend a warm welcome to His Excellency Sri Ajay Malhotra, the Ambassador of India to the State of Kuwait. Now we'll have a short break, coffee break of 10 minutes. After that, there will be a fantastic, fabulous cultural program, and for which specially His Excellency is gracing this occasion. A coffee break of 10 minutes, please. Hello, testing 1, 2. Ladies and gentlemen, Check testing. we are now ready for the cultural program of this event, the Global Goans Convention 2010. I request everybody to take their seats. We are going to start the program in a few minutes. This is one of the charm of the program of this event, the cultural program, which is going to have Deknis, Mandos, some of the top stars singing Konkani songs, some of the stars based in Kuwait who are going to take up the stage to sing unique songs. And we have one of the best compares in Kuwait, Anjali Amonkar. I still don't hear many claps down there. And some noise. That's the Goan style. नमस्कार. आयज ह्या मनोरंजनाच्या कार्यावळीत हांव अंजली आमोणकार तुमकां मनाक काळजा सावन उर्बे भरीत येवकार दिता. आमची लोकगीतां आनी लोकसंगीत आमचे लक्ष सदांच आपले दिकेन ओडून घेता. पूण तातूंतय आमच्या मनाक चड भुलयता ती म्हळ्यार तुमची आमची सगळ्यांची आवडीची देखणी. तर ही देखणीन आमच्यो सोबीत सुंदर अस्तुऱ्यो तार्या मामांक कश्यो आपोवन हाडटात ते आमी आतां पळोवया. आनी कार्मेन and the folklore हो पंगड तुमच्या मुखार ही देखणी दवरता. A very good evening, ladies and gentlemen. Won't take much of your time. I'll just give you a very brief history about this dance. This group, which you're seeing here, Carmen, Aldrin, and myself, we used to dance together some 15, 20 years back together. So we know this Dekni in and out. I would like you to join when the chorus, you get the chorus, ge, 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 makanaka go, makanaka go. I did tell you not to clap yesterday, but today you're free to clap. Dhamulya matva muz
मुस्कू वाचोता आणि मुसगाच्या सांत्या खोवंत नाचोता चोलतान चोलतान sali makarati lokun tokun vare marun gili mochi diuli Zoltan Zoltan sali makarati lokun tokun vare marun gili mochi diuli Zoltan Zoltan sali makarati lokun tokun vare marun gili mochi diuli Zoltan Zoltan sali makarati lokun tokun vare marun gili mochi diuli Sai papol todi vetta da mulya lagnak vetta maka sai babat dakkoi maka sai babat korona sai papol todi vetta da mulya lagnak vetta maka sai babat dakkoi maka sai babat korona da mulya matu tu kolwontan tofedu mulya matuantu kolvontan tofedu agataria daria mama agataria daria mama ke gasaiba makanako ke gasaiba makanako ya mocha na kantli no di ke gasaiba sing ya mocha payantli paisona ke gasaiba makanakago waila dongra utoku kongre soler pontu mogre Yaere, tu mi soy, yaere, aunque canina zotan, soy, yaere, tu mi soy, yaere, aunque canina zotan. Barzala, onari baruzala, shiutiamo greanzo. Barzala, onari baruzala, shiutiamo greanzo. Shiutimo grisali soai, shiutimo grisali soai, purnama kanakako. Ke nari tuja nakakli noti nakasori. Ke nari tuja payatli paisona payasori. Payatli paisone ditta, atantli kakana ditta. Tenduli cha tenduli devare tenduli cha tenduli deva mucha copatli tenduli deva copatli tenduli deva ore kara makawana bawe shirdonia la makawana bawe shirdonia. Thank you very much. That was a technique group, ladies and gentlemen. Once again, a big applause. That's it. I would now like to invite the chairman of Global Goans Convention. Here is organized by the
Goan Cultural Center, and I would like to invite Mr. Carmo Santos on stage. Also, I would like to invite the president of Goan Cultural Center, Mr. Suresh Naik. And we have a presentation of some mementos to our cherished and distinguished guest this evening. His Excellency Sri Ajay Malhotra. Dear sir, we would like to invite you on stage. A big applause, ladies and gentlemen. We would also like to invite Chief Secretary of Goa Government, Srivastava, Mr. S.K. Srivastava. We would like to also invite one of the best orators of Goan soil, ex-CM of Goa, Sri Luiziano Falero. And the Director of NRI Affairs, Sri Ullas D. Kamath. I would now like Mr. Carmo Santos to present the memento to His Excellency Sri Ajay Malhotra. The Chief Secretary, Sri S.K. Srivastava, will receive the memento from the hands of Goan Cultural Center President Suresh Naik. Mr. Carmo Santos and Mr. Suresh will present the memento to our ex-CM of Goa, Sri Luiziano Falero. I think it is the Liberation Tower of Kuwait. And the Director of NRI Affairs, Sri Ullas D. Kamath, will receive a special memento from Mr. Carmo Santos and Suresh Naik. On behalf of Goan Cultural Center, I would like to thank His Excellency Mr. Ajay Malhotra, ex-CM of Goa, Sri Luiziano Falero, all right. Yes, there's a Global Goans Trophy to be presented on behalf of the NRI Commissioning Office to Mr. Carmo Santos. May I request His Excellency to be in the photograph? I accept these honors on behalf of Kuwait Goans. It's all for you, not for me. Yes. As always, Mr. Carmo Santos is very humble. I would like to thank